हांगचे मेन म्हणल्यार पळय हो जर तर तेजे लिगल सुदारलो एका प्रायवेटान ताका पिकअप करपाक रायट ना. जर तर लिगल तेणी व्हरपाक सांगपाचें टॅक्सी नाल्यार ऑटो घेवन आपल्या हेजेर येवपाचें ऑफिसान थंयच्यान तूं गाडी दिया म्हणून. हेतून लिगल येतलो ऑलरेडी तेजी बॅग सगळे गाडयेन आसा आनी कस्टमराक इत मुखार वचून दिवपाकूच शकता तो. ती गॅरंटी ना. फाल्यां हें कितें जालें न्हू हेजे वयल्यान मरे लॉ एंड ऑर्डर आवट ऑफ कंट्रोल वयता. हेज्या पयलीं कितली स्टेटमेंट थार गाडयोच्यो बॅन म्हणून घातला. थार गाडयो न्हू प्रायवेटूच गाडयो बॅन करा. थाराचेर कांयूच ना. जावपा एक्सिडंट कितूनच जावपाक शकता. कस्टमराक तरी खबर आसना टुरिस्टां बाबा ही गाडयो कसल्यो कितें त्यो. टुरिस्ट बाबा आतां आपल्या एन्जॉयमेंटा खातीर घेता वयता तांकां आमी मिस्टेक म्हणपाक शकना. जे कोण ऑपरेट करता पळय तेंचेर एक्शन घेवपा. जर तर ह्या गाडयेचो हो ओनर कोण बसयला पळय हेजेर जर तर लिगल गाडयो आसा न्हू हेजेर एक्शन घेवपाचें म्हाज्या हिसपान. ते लिगल आसून तो प्रायवेटान कसो बसयता. हेजी परमिटाची लिगल आसा ती म्हाज्या हिसपान सस्पेंड करपाक पडटली. जाल्यार जावतलें. कित्याक सांग जे लिगल आसा पळय तेच आपल्यो गाडयो खोपल्यो म्हणटकूच काट्यान दिता. थोडे हांव सगळेच करना. थोडे जे आसा पळय प्रायवेट दिता पळय तेंचे जर तर कनेक्टेड विथ तेंचे लिगल परमिटाक आसा टुरिस्ट हेजे रेंट कार परमीट जाल्यार ते परमिटाचेर स्ट्रिक्ट एक्शन घेवपाक जाल्यार सारके कायद्यार बसतले. हे कितें जाता हेजे वयल्यान पळय आमचो बसी हेजो टॅक्सीवाल्यांचो बिझनस काबार जालो आनी रिक्षाकारांचो बिझनस काबार जालो. कित्या खातीर हे जर तर कस्टमराक ऑफिसान येवपा वचपाचें ड्रॉप आमकां तरी कितें मेळटालें बाबा आमचो खंयचो एक बारीक स्थानीक लोक कितें जोडटालो भितरल्यान जो टॅक्सीकार पायलट रिक्षाकार हे अशें करता पळय थंयच्यान मागीर लॉ एंड ऑर्डर आवट ऑफ हें वयता आनी थंयच्यान मागीर सारकें फाल्यां काबार जातलें. हांव गोवोरमेंटा कडेन इतलेंच रिक्वेस्ट करता इन केस ह्या मनशाचें जावं कोण प्रायवेट दिता तेजी हे जर तर आसा लिगल परमीट आसा हे कोण ऑपरेट करता ह्या नांवार आसा पळय तेजी परमिटा पयलीं एक्शन घेवपाचें परमिटाचेर. जर तर तेजे कडेन ती परमिटा ना जाल्यार एका हो बिझनस कसोच मेळनासलो. सो तेजेर एक्शन घेतल्यार ते थार बी बंद करता पळय हो प्रॉब्लम काय ना. तुमचें कशें आसा तुमी कायद्यान करचो म्हणल्यार हेंचेर जर एक्शन घेतलो ते थाराच्या वांगडा जावं असल्या प्रायवेट गाडयेच्या वांगडा कोण एटॅच आसा तेंच्योच जर तेंचेर एक्शन पयलीं घेवचें मागीर तेजे वयल्यान मुखार हें करचें नाल्यार आवट ऑफ डेली जाता चालू आसा हे. आणि ही गाडी धरली म्हणून तो सांगता की ही गाडी व्हरनाशिल्लो दुसरी गाडी व्हरतलो म्हणून धरली म्हणून ना तो हेच गाडीन गेले जाल्यार आमकां कसं कळटालें तेही आसा न्हू. फाल्यां कितें जालें न्हू गोंयकारांचें नांव पिड्यार न्हू आनी कोणाचें गाडी हाडयली तेन्ना तो सांगता बाबा हे गाडी व्हरनाशिल्लो दुसरी गाडी आनी एक्चुली एक्चुअली सांगला मी दुसरी गाडी तुवें प्रायवेट गाडी हांगा व्हरपा येना हाडपा येना गाडी आनी पिकअप करपा जाय. अशें आसा हेजे वयल्यान मरे लिगल जो कोण ऑपरेट करता पळय रेंट कार तेंचें नांव हेजे वयल्यान पिड्यार जाता. तर म्हाका तेंचे बाबा आपल्या खंयच्या फॅमिली खातीर आपल्या काडून एक 4 गाडी करून तो चिंतता आपल्या फॅमिली चलतले म्हणून हेंचे वयल्यान तेंचे इफेक्ट पडटा पण तेंचें नांव पिड्यार जाता. सो हेंचेर पयलीं लिगल एक्शन जावची. गाडी नाही घेतल्या दादा आम्हाला पिकअप करायला आलेला कोण बोलला ऑफिसमध्ये नेणार करून असं बोललेला आम्हाला. पिकअप करायला घेऊन आलो इथं आलेला पण इकडे रेंट घेऊन गेला नाही तुम्ही? नाही रेंट बिल काहीच नाही सगळं विचारलं नाही. आय डी कार्ड दिली इकडे पिकअपमध्ये जे पण असेल ते ऑफिसमध्ये असं प्रायवेट गाडी बंद केलेली आहे आणि कोण ताणें सांगलें आमकां प्रायवेट गाडी हांगा भाडें बसयता म्हणून आमी पळोवपाक येयले जाल्यार तेणें सगळे तांकां कस्टमर हांगा आसा कस्टमरा भितर घेवन बसलो तो आनी सगळ्यांक घेवन वयता म्हणून हो येयलो ताका हाडूपा लागलो हेणें तेजे आंगार घातली गाडी. हांगा घातली आमी सगळे येयले मागीर येवन ती गाडी आमी हाडयली हाडून मागीर तुमकां हें केलें आपोवपाक सांगलें कोण आनी आरटीओक आपयले पुलिसेक आपयले पुलिस हांगा आसा ITI येऊन अजून ITI येऊन येतले आतां तेजेर कितें नेसेसरी एक्शन घेवपाची अशें हांव मागता. फुडें राविल्लो हांव कितें म्हटलें हे सगळें राव म्हणपाक हांव फुडें अशें राविल्लो राव रे म्हटल्यार गाडी भूम मुखार घेतले काय बोनेटीचेर आड पडून बायपर धरून पांय वयर काडल्या. तेजे आंगार घातली कोणा तुझ्या आंगार हेजे आंगार घातली कोणी घातली? ही कार